नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय कार्नावाल महोत्सवाची सुरवात आयज राजधानी पणजेंतल्यान जाली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी बावटो दाखोवन मिरवणुकीचें उक्तावण केलें. केरळ राज्यांतल्या त्रिवेंद्रम नगरपालिकेचेर भारतीय जनता पार्टीच्या वेंचून आयिल्ल्या नगरसेवकांनी आयज पणजे भाजप कार्यालयाक भेट दिली. माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यान आयोजीत केल्लो शिवजयंती उत्सव 19 फेब्रुवारीक फार्मागुडी फोंडे हांगा मनयतले. मडगांव हांगच्या समाज सेवा संघाचे अध्यक्ष आनी उद्देजक सुदीन नायक हांणी आयज कृत्रीम बुद्धी म्हळ्यार AI आनी तंत्रगिन्यान शिक्षण पद्दत आशिल्ल्या शाळांक सरकारान खाशेली अनुदान दिवचें अशी मागणी केली. आनी फाल्यां पुराय देशभरा सयत गोंयांतूय शिवरात्र परब व्हड्या भक्तिभावान आनी उर्बे उमेदीन मनयतले. आतां पुराय खबरो. गोंय कार्नावाल महोत्सवाची सुरवात आयज राजधानी पणजेंतल्यान जाली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी बावटो दाखोवन तशेंच बोमाडे हुबोवन कार्नावाल महोत्सवाच्या मिरवणुकीचें उक्तावण केलें. खायात पियात आनी मजा करात असो संदेश अंदूचो किंग मोमो सॅट्रीक डिकॉस्टा हांणी दिलो. उपरांत मिरवणुकीची सुरवात जाली. उक्तावण सुवाळ्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे तशेंच राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, साळगांवचे आमदार केदार नायक, पणजी महापालिकेचे मेयर रोहित मोन्सेरात तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. कार्नावाल पळोवपाक गोंयकारां सयत देशी तशेंच विदेशी पर्यटकांनी गर्दी केल्ली. ह्या वेळार गोंयची गिरेस्त संस्कृताय दाखोवपी चित्ररथ तशेंच गोंयच्या कोंकणी भाशेंतल्या गितांचेर नाच, परेड, डान्स, फॅन्सी ड्रेसाच्या वेगवेगळ्या पात्रांनी लोकांची मनरिजवण केली. 1965 वर्सा सावन गोंयांत सुरू जाल्लो कार्नावाल महोत्सव वर्सान वर्स व्हडलो जायत आसा अशें ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. गोंयची संस्कृताय लागच्यान जाणून घेवपाक गोंया भायले पर्यटक ह्या कार्नावालाक हाजेरी लायतात. ताका लागून सांजांव, चिखलकालो तशेंच गोंयच्या परंपरा पर्यटन मळावेल्या अशा पर्यटकां मुखार दवरपाक गोंय पर्यटन खातें काम करता अशें तांणी म्हळें. गोंयचो सर्वधर्म समभाव अशा महोत्सवांतल्यान दिसता अशें तांणी मुखार सांगलें. कार्नावाल महोत्सवांतल्यान गोंय सरकार गोंयच्या सांस्कृतीक पर्यटनाक उर्बा दिता. गोंय हें नामनेचें पर्यटन थळ म्हूण वळख दवरपाक कार्नावाल महोत्सवाची म्हत्वाची भुमिका साकारता. गोंयचो कार्नावाल महोत्सव जबाबदारीन आनी उमेदीन मनयतात अशें ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. केरळ राज्यांतल्या त्रिवेंद्रम नगरपालिकेचेर भारतीय जनता पार्टीचे 45 वर्सांनी कमळ फुल्लें. ही वेंचणूक 9 डिसेंबर 2025 वर्सा जाल्ली. वेंचून आयिल्ल्या केरळच्या नगरसेवकांनी आयज पणजे भाजप कार्यालयाक भेट दिली. ह्या वेळार गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक तशेंच मंत्री विश्वजीत राणे, पणजी महापालिकेचे मेयर रोहित मोन्सेरात हांची भेट घेतली. 101 नगरसेवकांतले 50 भाजपाचे नगरसेवक वेंचून आयल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच भाजप राष्ट्रीय प्रदेशाध्यक्ष नितीन नबीन, केरळाचे अध्यक्ष राजीव चंद्रशेखर हांकां केरळांत पयले फावट कमळ फुल्लां हाचे विशीं उमेद जाल्या अशें दामोदर नायक हांणी म्हळां. हे नगरसेवक 2 दीस गोंयांत आसतले. पणजी महापालिकेचो कामकाजाचो नियाळ केरळचे नगरसेवक घेतले. विकसीत भारत करपाच्या नदरेंतल्यान गोंयांत कशें काम चलता, सरकारी प्रकल्प, कामकाज हे विशीं ह्या वेळार तांकां म्हायती दितले. मुखेलमंत्र्यां कडेन भेट घेवन राजकी विशयांचेर ते चर्चा करतले. 10 स्थळांचेर तांची भोंवडी आसतली. विकसीत भारत करतना विकसीत केरळ करपाक हे नगरसेवक काम करतले अशी माहिती दामोदर नायक हांणी दिल्या. केरळांत भाजपा खातीर काम करून भोवमत मेळोवपाक जे कश्ट केल्या ताचें चीज जालें अशें ह्या वेळार मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळें. माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यान आयोजीत केल्लो शिवजयंती उत्सव 19 फेब्रुवारीक फार्मागुडी फोंडे हांगा मनयतले अशें फोंड्यां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचे उपसंचालक पंकज मराठे हांणी दिली. ह्या वेळार अधिकारी शांतो नायक, सिद्धेश सामंत, पत्रकार नरेंद्र तारी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. सुरवेक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याक फुलांहार घालून आर्गां ओंपतले. दिसभर चलपी ही कार्यावळ सकाळीं 9:15 वरांचेर बालभवन भुरग्यांच्या पोवाड्याच्या सादरीकरणान सुरू जातली. उपरांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत फार्मागुडी हांगा गोंयचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त दयानंद बांदोडकार हांच्या पुतळ्याक फुलांहार घालतले. मुखेल कार्यावळ फार्मागुडी हांगच्या श्री गणपती देवळाच्या आवारांत जातली. दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री हे निमतान लोकांक संबोधीत करतले. छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या जिविताचेर आनी वावराचेर हायस्कूल आनी उच्च माध्यमीक पावण्यावेल्या विद्यार्थ्यां खातीर नाट्य प्रवेश सर्त आनी अखील गोंय इंटर कॉलेजिएट क्वीज जातलो.
ह्या उत्सवाची खाशेली गजाल म्हळ्यार 18 फेब्रुवारी ते 24 फेब्रुवारी मेरेन राज्यभर छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या जिविताचेर इतिहासीक नाटकां जातली अशी माहिती खात्याचे उपसंचालक पंकज मराठे हांणी दिली. इत्सुकांनी आपली नाव नोंदणी पणजे हांगच्या उद्योग भवनांतल्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यांत सादर करूं येता अशें कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी. वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत. वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा. भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर. नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. मडगांव हांगच्या समाज सेवा संघाचे अध्यक्ष आनी उद्देजक सुदीन नायक हांणी आयज कृत्रीम बुद्धी म्हळ्यार AI आनी तंत्रगिन्यान शिक्षण पद्दत आशिल्ल्या शाळांक सरकारान खाशेलें अनुदान दिवचें अशी मागणी केली. आयज ह्या शाळेंतल्या AI केंद्राच्या विद्यार्थ्यांनी तयार केल्ले रोबोट्स आनी हेर आविश्कारांचें प्रदर्शन आशिल्लें त्या वेळार ह्या संघाचे अध्यक्ष सुदीन नायक हांणी ही मागणी केली. ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी केलें. अनुदानाच्या मागणेक जाप दितना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन हे विशीं चर्चा करून येता त्या अदमास पत्रकांत ते विशीं तजवीज करूं येता काय ना हाचेर निर्णय घेवपाचें उतर तांणी दिलें. विकसीत भारताच्या प्रवासांत तंत्रगिन्यानाची भुमिका म्हत्वाची आसा. आतां मुळाव्या शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक लेगीत प्रयोगशाळेंत वचूंक मेळटा हो बदल खूब येवकार दिवपा सारको आसा. भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2047 मेरेन विकसीत भारताचें सपन पळयतात. त्या हावेसांत तंत्रगिन्यानाचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें कामत हांणी ह्या वेळार सांगलें. Sarkar, they are discussing at various levels because this is a new concept which has been adopted now by all the educational institutes across the country. Now it is up to the management of the school how to concentrate on that. I am happy that Mahila Nudan has concentrated on this sector, this part of the education system, because this also puts you in practical touch with lots of things. So I was saying that small children are going to explain. They are explaining everything. They know they have handled something which we never handled, to be frank, during our time. So this is a unique difference. आयच्या विद्यार्थ्यांची AI, रोबोटिक्स, कोडिंग हांचे कडेन आशिल्ली प्रवृत्ती मतींत घेवन भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी विकसीत भारताचें सपन देश नक्कीच साकार करतलो असो विश्वास उक्तायलो. महिला आनी नूतन इंग्लीश हायस्कुलांतलें AI आनी रोबोटिक्स सेंटर 2023 वर्सा सुरू जाल्लें. हातूंत 3 प्रयोगशाळा आसात आनी अमेरिकन तंत्रगिन्यानाचो वापर करून विद्यार्थ्यांक प्रशिक्षण दितात. हो 3 वर्सांचो अभ्यासक्रम दर वर्सा विद्यार्थ्यांक प्रमाणपत्रां दितात अशी माहिती सुदीन नायक हांणी दिली. प्रायोगीक व्यवहारीक शिक्षण ह्या केंद्रांत दितात. भुरग्यांक सर्किट आनी कोडिंग हांचें प्रशिक्षण दितात. राज्य आनी राष्ट्रीय पावंड्यार जायत्या प्रदर्शनांनी ह्या केंद्राच्या विद्यार्थ्यांक इनामां मेळ्ळ्यात अशी माहिती ह्या संदर्भात दिली. शाळेची पालक शिक्षक संघटना ह्या केंद्राच्या संचालनाक आदार दिता अशें नायक हांणी सांगलें. 2री ते 10वे मेरेनच्या विद्यार्थ्यांनी ह्या प्रदर्शनांत 14 वेगवेगळे प्रकल्प सादर केल्यात. नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्सेस युनिव्हर्सिटी म्हळ्यार NFSU गोंय कॅम्पसांत आयोजीत केल्ल्या आनी तंत्रीक नदरेन सॉफ्ट कॉम्प्युटींग रिसर्च सोसायटी म्हळ्यार SCRS हांणी पुरस्कृत केल्ल्या संचारण आनी संगणकीय तंत्रज्ञानाचेर 8वें आंतरराष्ट्रीय परिशदेचें ICCT 2026 काल कुर्टी फोंड्या हांगा उक्तावण जालें. उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हूण DGP अलोक कुमार, मानाचे सोयरे म्हूण अध्यक्ष आनी वेवस्थापकीय संचालक गोवा शिपयार्ड लिमिटेड वास्कोचे ब्रजेश कुमार, उपाध्यक्ष कार्यावळीचे अध्यक्षपदाचेर NFSU गोंय कॅम्पस संचालक डॉ नवीन कुमार चौधरी आनी SCRS नवी दिल्लीचे अध्यक्ष प्राध्यापक जगदीश चंद्र बन्सल हाजीर आशिल्ले. NFSU गोंयचे डीन डॉ लोकेश चव्हाण हांणी परिशदेची खर निवड प्रक्रिया सांगली आनी संगणकीय उदरगतीची परिवर्तनकारी भुमिका उक्तायली. सुमार 9 देशांतल्यान म्हळ्यार बांगलादेश, फ्रांस, भारत, मोरोक्को, नायजेरिया, सर्बिया, अमेरिकेची संयुक्त संस्थानां, उझबेकिस्तान आनी व्हिएतनामांतल्यान 1357 पेपर सादर केल्यात अशें नोंद केलें. ह्या परिशदेंत प्रगत संचारण प्रणाली, मशीन लर्निंग, सॉफ्ट कॉम्प्युटींग, IoT, सायबर सुरक्षा, डेटा विश्लेशण आनी सिग्नल प्रक्रिया हांचेर समांतर तंत्रीक ट्रॅक आसात. तातूंत मुखेल भाशण आनी पेपर सादरीकरणां आसात. भारत आनी संवसारांतले तज्ञ संशोधन तशेंच विद्वान विद्यार्थी सादर करतात. ही मुखेल कार्यावळ NFSU गोंयच्या शिक्षणीक प्रसारांत एक मार्गदर्शक थारतली.
केरी फोंडेच्या श्री विजयादुर्गा देवस्थानान काल सावन 4 दिसांचो कीर्तन महोत्सव सुरू जाला. सर्गेस्त दत्तदास बुवा घाग हांच्या यादीन हो पयलोच कीर्तन महोत्सव अंदू आयोजीत केला. फाल्यां पुराय देशभरा सयत गोंयांतूय शिवरात्र परब व्हडा भक्तिभावान आनी उर्बे उमेदीन मनयतले. गोंयांतल्या साबार भगवान शंकर तशेंच हेर देवळांनी शिवरात्र भक्तिभावान आनी उर्बे उमेदीन मनयतले. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय कार्नावाल महोत्सवाची सुरवात आयज राजधानी पणजेंतल्यान जाली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी बावटो दाखोवन मिरवणुकीचें उक्तावण केलें. केरळ राज्यांतल्या त्रिवेंद्रम नगरपालिकेचेर भारतीय जनता पार्टीच्या वेंचून आयिल्ल्या नगरसेवकांनी आयज पणजे भाजप कार्यालयाक भेट दिली. म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यान आयोजीत केल्लो शिवजयंती उत्सव 19 फेब्रुवारीक फार्मागुडी हांगा मनयतले आनी फाल्यां पुराय देशभरा सयत गोंयांतूय शिवरात्र परब व्हड्या भक्तिभावान आनी उर्बे उमेदीन मनयतले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकयात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.